like, subscribe and get notified. Several taxi operators gathered at Mantralaya, Porvorim demanding answers from Chief Minister Pramod Sawant, stating that they were not taken into confidence for the drafting of the state policy to resolve taxi-related issues. They claimed that the drafting would be done on 10th September, to which they were not informed about. On the other hand, CM Sawant stated that before publishing the draft, all 20 associations will be taken into confidence. आता कितें जाल्लें आमकां गव्हर्मेंटान आमकां डेट दिल्ली 10 तारीख दितले म्हूण आमकां घेवन बसतले म्हूण कित्याक डिसिजन दितले म्हूण सो आयज 10 तारीख जाल्ली आयज आमकां इंटिमेशन येवंक ना म्हूण कांय येवंक ना सो आमी ते हेजेर आमी फॉलोअप करून आमचो कायदो आमी फॉलोअप करून आमी येयल्या पूण आमी कितें रॉंग करूंक येवंक ना कितें लॉ एंड ऑर्डर हातीन घेवपाक येवंक ना आमी आमच्या हकाक येयल्या की आमच्या आयज आमच्या एक इन्साफ एक न्याय मेळटलो म्हूण सो ते विश्वासाचेर आयज आमी येवन आहा हिंगासर सो आतां हिंगा येतकूच आमकां सांगलां आमची नांवां मागल्या सो नांवां आमी ऑलरेडी दिलीं आनी आतां नांवां दितकूच आमकां सांगता की आमकां डेट दितले म्हूण आरटीओ इन्स्पेक्टर फोन करून डेट दितले म्हूण सो आयज आमी रावतले हिंगासर ज्या बरोबर आमच्या हातीन कितें पडना त्या बरोबर आमी हिंगासरले हालचे ना काय जाल्यार आमी हांगा बसता पण आयज जेन्ना तुमी हांगा आयले ते तुमचे थोडेच बाकीचे टॅक्सी युनियन कोणाक आपोवंक ना कित्याक पळय हांगा गर्दी नाका आमी हांगा मोर्चा आनी प्रोटेस्ट आनी हे ते करूंक येवंक ना आमी हांगा आमकां तेणी आपयले जेंची नांवां घेतलेली थोड्या जाणांची लिडर्साची आमी थोडे जाण तेच येयले आनी थोडे जाण टॅक्सीकार फक्त टॅक्सीकाराच्या स्टँडाचेर आमी एक मोस्को येयला ते सगळ्यांक आपोवंक ना सगळ्यांक आपयता हांगा म्हणटाले आमी परत दुन्नाय घालपाक गेल्या म्हणून आमकां तें नाका आमकां गोंयकाराच्या नदरेन पडपाचें ना आमकां जे गव्हर्मेंटान सांगलां की आमकां एश्युरन्स दिला की 10 तारखेक आमी करता म्हणून त्या एश्युरन्साचेर सीएम फाटीं कित्याक ओडलो हो क्वेश्चन आहा आमचो आनी गव्हर्मेंट सांगता आमकां टेबलार बसून विश्वास कर आमचेर विश्वास ना अरे विश्वास तुमचेर कसो करूं रे बाबा समीत हांव सगळ्या टॅक्सीकारांक मरे मुद्दामून हांगासर आयल्या पयलीं ते तुमच्या वतींतल्यान तांकां सांगपाक सोदता तांकां जेन्ना सांगलां तांकां विश्वासान घेवनूच आमी डिसिजन घेतले म्हणून त्या खातीर तेंच्यांनी अशा पद्दतीन येवन सचिवालयाच्या भायर उबे रावपाची गरज ना तेंच्यांनी सरकाराचेर आनी म्हजेर विश्वास दवरचो 10 तारीख म्हणजे ती 10 तारीखूच नासता तेवटेन दीस जायत आसता सद्या ड्राफ्ट सुरू आसा तो ड्राफ्ट पब्लीश करच्या पयलीं बी तांकां तेंचे 20 जाण एसोसिएशन आसा तेंच्यांनी आपली 20 काय 21 नांवां कितें ती दिवची त्या 21 जाणांक आफयतले तांकां ड्राफ्ट सगळो डिटेलान दाखयतले आनी ताज्या उपरांत तो पब्लीश करच्या पयलीं बाकीचे क्लियर करतले इतक्या जाणांनी आपलो धंदो बिंदो बंद करून हांगासर उबो रावपाची गरज ना म्हाजें तर म्हणण्यात सरकारान जेन्ना तुमकां सांगलां की तुमकां विश्वासान घेतल्या शिवाय खंयचेंच डिसिजन घेवचें ना ताती आपलो अननेसेसरी कोणीच टायम वेस्ट करचो न्ही तांकां आमी 100% विश्वासान घेतले 10 तारीख म्हणजे 10 तारीख प्रत्येक गोश्ट जायना हेवटेन 8 दीस वयता तर ते ह्या दिसांनी केन्ना तरी तांकां सगळ्या जाणांक 20 जाणांक आमी आफयता तांकां डायरेक्ट हांवें सांगलां म्हणल्यार म्हाजेर विश्वास दवरा इतकें तेंच्या कडेन मॅसेज पास ऑन करा.